नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश पुरो बामणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। रातचे दर्यावेळांचेर पुलिसांचे पेट्रोलिंग वाडयतले। टेनंट व्हेरिफिकेशन करूंक नाशिल्ल्या घरमालकांचेर जातली कारवाय, मुख्यमंत्र्यान केले स्पश्ट। आसात त्यो बालरथ बसी चालूच उरतल्यो, नव्यो सुरू करचे नात। मुख्यमंत्र्याची म्हायती। वेलनेसाचे 14 कोटींचे बील एक्स फॅक्टरा वरवीं मंजूर। पोर्तुगीजांच्या आक्रमणा उपरांत गोंयची बदलिल्ली वळख परतून मेळोवपाक सगळ्या सरकारांक अपयश। इन्क्विजिशनाची दहशत आजून कायम, वेलिंगकरान परतून उगडले तोंड। मुख्य सचिवाचे जमीन रूपांतरण प्रकरण, सीबीआय वरवीं चवकशेची काँग्रेसीची मागणी, नाजाल्यार कोर्टान वचपाची शिटकावणी। ओमर अब्दुल्लान घेतलो जम्मू काश्मीराच्या मुख्यमंत्री पदाचो सोपूत। नव्या केंद्र शासित प्रदेशाचो अब्दुल्ला पयलो मुख्यमंत्री। कामार आसतना मरण आयले जाल्यार फॅमिलीक मेळटली गोवा कामगार कल्याण मंडळा कडल्यान 50,000ची लुकसाण भरपाय। मंत्री बाबूश मोन्सेराताची म्हायती। आनी आतां खबरो विस्तारांत। बालरथ येवजण चालूच दवरतले, मात ह्या येवजणे खाला नव्यो बशी मेळच्यो नात, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत स्पश्ट केलें। तशेंच हेर विशयांचेर महत्वाचे निर्णय मुख्यमंत्र्यान मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत घेतले। आमी बालरथ स्कीम आमी बंद करूंक ना। आमी नवीन आनीक जांकां एडिशनल बसी जाय पळय न्ही रे, त्यो दिवच्यो ना म्हटल्यार बालरथाची स्कीम सुरू आसा। बालरथाचे पयशे तांकां दिवपाचे तशेंच दिता। तेंच्यांनी ज्यो मेंटेन करिना त्यो बसी मेंटेन करच्यो। ओके, नवीन बसीस दिवपाच्यो आसा त्यो म्हणजे रिप्लेस करपाचेर आमी वर्किंग करता। ज्योच्यो हे जाली म्हणजे वॅलिडिटी सोंपली, बट एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मॅनेजमेंटान घेवपाक जाय। आमी जो मेंटेनन्साक पयशे दिता पळय न्ही रे, त्या मेंटेनन्साकूच मोडचे तेंच्यांनी, आनी तिजी फिटनेस आहा पळय न्ही, ती फिटनेस घेवची जबाबदारी तेंची आहा। तेंच्यांनी सगळी जबाबदारी सरकाराचेर घालून आपूण हात वयर करचे न्ही। त्या ती म्हटलं आमी स्कीम खंयच बंद करतले म्हणूंक ना। बालरथ स्कीम चालूच उरतली। ओके, आमी तांकां पयशे दिता तशेंच दितले। उलट तुमकां सांगता आतां, आमी तांकां आनीक चड पयशे दिवपाक लागले। पयलीं तांकां 3,75,000 दिता, आतां 4,20,25,000 दिवपाक लागल्या। जे ड्रायव्हर आनी कंडक्टराक पयशे दिना पळय न्ही ते दिना। आमी सरळ सरळ तेंचे अकाउंट ओपन करा, तांच्या अकाउंटाचेर पयशे घाला, आमी तांकां 6 म्हयने एडवान्स पयशे दिता। जर ड्रायव्हर आनी हो जर कोण उरना पळय न्ही जाल्यार ती तेंची चुकी आहा, मॅनेजमेंटाची, आमची न्हू। ओके, आनी तेंच्यांनी आतां अकाउंटारूच तेंचे पयशे घालपाक जाय। तांकां जाय तेन्ना काडून उडोवपाक आनी हें करपाक मेळचो ना। तेंच्यांनी जर आमकां सगळें युटिलायझेशन दिली जाल्यार 6 म्हयने एडवान्स पयशे दिता। आयचे कॅबिनेट डिसिजन, रिएम्प्लॉयमेंट ऑफ द 11 रिटायर्ड हेडमास्टर ग्रुप बी कॅटेगरी गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी ताका आमी 11 म्हयन्याक परत एकदा नेक्स्ट एड्युकेशनल इयर पर्यंत एक्सटेन्शन दिला, कारण आमच्याकडे हेडमास्टर्स शॉर्टेज आसा म्हणून। सध्या तरी 11 जाणांक दिला डायरेक्टली। नेक्स्ट एड्युकेशनल इयर फापासर कारण कोविड-19ची कलेक्टराची काही बिल्स उरली ताका एक्सपोज फॅक्टर अप्रुवल दिल्लें आसा। प्रपोजल ऑफ द सर्विसीस, डॉक्टर संतोष नायक ही इज अ सर्जन, एक्स इंडियन सर्जन ऑन द कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस। ताका डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीसान आमी ताका म्हणजे 2 वर्सां खातीर दिला, कारण थंयसर आमचे कडेन सर्जन पोस्ट अजून भरपा खातीर कोण एकदा 2दा एडवर्टायज जालो, एकदा कोण येवंक ना म्हणून ताकाच परत एकदा दवरला। एक वेलनेस फॉर एवर मेडिकल प्रायवेट लिमिटेड ऑफ द ड्रग्स ऑफ मेडिसिन GMC जे पळय 14 crores बील आशिल्लें गोवा मेडिकल कॉलेजचे, ताका एक्सपोज फॅक्टर अप्रुवल दिल्लें आसा। ट्रान्सफर ऑफ द कॅटल फीड प्लांट टू द फ्रॉम द कॉपरेटिव्ह टू द वेटरनरी डिपार्टमेंट। कॅटल फीड प्लांट सध्या बंद पडिल्लो, ताजी लँड आमी कॉपरेटिव्ह डिपार्टमेंटा कडल्यान वेटरनरी डिपार्टमेंटा खातीर डायरेक्ट दिल्ली आसा। गोंय ही एका तेंपार देवभूंय आशिल्ली। पोर्तुगीजांच्या आक्रमणा उपरांत तांणी गोंयकारांची वळख बदल्ली। मुक्ती उपरांत लेगीत कोणेच आपली पोरणी अस्मिताय म्हटल्यार धर्म परतून स्थापन करपाचो यत्न केलो ना। त्या खातीर आतां आमी एकठांय येवन गोंयांत हिंदू धर्म परतून हाडपाची गरज आसा, अशें मत सुभाष वेलिंगकर हाणें उक्तायलें। तपोभूमी हांगासर जाल्ल्या गोध्वज स्थापन कार्यावळीत ते उलयताले। गोव्याच्या नांवांतच गोवंशाची महती आसा अशें म्हजें म्हणणें। आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोवापुरी, गोपकपट्टम
गोमांचल, गोमंतक या नावांनी ह्या प्रदेशाक वळखलो वता अनादी कालापासून. पोर्तुगीजांचें आक्रमण जालें आणि पोर्तुगीजां कडल्यान हिंदू धर्म आणि हिंदू संस्कृतीचें उच्छादन सुरू जालें, निखंदन सुरू जालें. फ्रांसीस झेवियरच्या कृपेन गोवा इन्क्विजिशन हे गोव्यान जे अत्यंत क्रूर न्यायालय अशें जाका म्हटलें वता, जगांतले क्रूर, ते हांगा 250 वर्सां म्हणजे सादो काळ न्हय, तब्बल 250 वर्सां ह्या इन्क्विजिशनान आमकां आमच्या पुर्वजांक नुसतें भरडले, यमयातना दिल्यो. तातूंत दिल्ल्यो यातनाचें वर्णन जर आयकत जाल्यार सैतान आणि राक्षस सुद्धा अशा प्रकारचे केन्ना वर्तन करचे ना, अशें वर्तन ह्या सगळ्या पाद्रींनी इन्क्विजिशनच्या आमच्या पुर्वजांक दिलें, हिंदू पुर्वजांक दिलें. 500 वर्सांक पोर्तुगीजांनी गोंयची आयडेंटिटी बदलपाचो प्रयत्न केलो, पहचान बदलने का प्रयास किया. पूर्णपणे बदलली आमची ती, आम्ही घरा धरून हाडा, पण भयंकर भय आमच्या मनान जो इन्क्विजिशनान निर्माण केल्लो तो केवळ ख्रिश्चन बांधवांच्या मनान आसा अशें ना, हिंदू बांधवांच्या सुद्धा मनान अजून तो भय जो आसा, ती दहशत जी आसा ती आसा. पोर्तुगीजांनी केलें कितें, आयडेंटिटी बदलली आमची गोंयची. म्हणजे गोमातेन समृद्ध आशिल्लो प्रदेश जो आसा, ज्या प्रदेशाची ओळख गोमाते वयल्यान जाताली, त्या प्रदेशाची पहचान पूर्णपणे बदलली. मुख्य सचिवांच्या जमीन रूपांतरण प्रकरणात घुसपल्ल्याची खोलायेन सीबीआयन चौकशी करची, नाजाल्यार न्यायालयात वचपाची शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिली. गोंयचे कायदे आनी सुवेवस्था नश्ट जाल्लेली आसा, तशेंच गोंयची अस्तुरी लेगीत सुरक्षीत ना. भाजपाचे सरकार ह्या गंभीर प्रश्नाकडेन पुराय दुर्लक्ष करता अशें पाटकराचें म्हणणें. ही जी इल्लीगल लँड कन्वर्जन जे जाला ताजेर चौकशी जावपाक जाय एट द हायेस्ट लेवल, आणि हे गोंयच्या जनते मुखार हे येवपाक जाय, हे भायर सरपाक जाय. हो ह्या बीजेपी सरकाराचो स्कॅम. आता ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जालो आम्ही फॉलोअप केल्या, त्याच्या वचून कांयच हालचाल जावना. सो आज आम्ही गोंय राज्याचे जे डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस जे आसा त्यांच्याकडे आम्ही आज कंप्लेन ऑफिशियल रजिस्टर केल्या, ज्याची कॉपी गोयचे होम मिनिस्टर, गोय राज्याचे मुख्यमंत्री हाका आम्ही ही कंप्लेन आमची आज आम्ही थंय दाखल केल्या. आणि ती कंप्लेन इज व्हॉट इट इज अगेन्स्ट फ्रॉड, चीटिंग, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, misuse, abuse of official position and corrupt practices by the Chief Secretary of Goa, Puneet Goyal, by the TCP Minister Vishwajit Rane, आणि जो चीफ टाउन प्लॅनर आसा राजेश नाईक, हांचेर सीबीआय इन्क्वायरी जावची म्हणून आम्ही डिमांड केल्ली आसा. कित्याक गोंय राज्याचो जो चीफ सेक्रेटरी इन्वॉल्व आसा, जेन्ना टीसीपी मंत्री जो आज कॅबिनेटा भितर नंबर 2 पोझिशनाचेर आसा, जेन्ना असले हाय प्रोफाईल लोक जेन्ना इन्वॉल्व आसा असले इल्लीगल लँड कन्वर्जन स्कॅमान, तेन्ना ही केस गोंय राज्याचे पुलीस हातून कांयच करपाक शकना. दिस विल बी ऑल मॅन्युपुलेटेड. सो वी हॅव टुडे फाइल्ड अवर कंप्लेंट टू द डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस की ही केस जी आसा ती सीबीआय कडे दिवची. समज जर तर ते ऍक्शन घेना जाल्यार वी हॅव टोल्ड हिम दॅट डोंट फोर्स अस टू अप्रोच द कोर्ट ऑफ द लॉ. रस्तो सुरक्षा सप्तकूय इव्हेंट मॅनेजमेंट जावन रावला असो आरोप आपाचो फुडारी वाल्मिकी नायक हाणें केला. गोंयांत अपघात वाडत आसा आनी फुडल्या वर्सा अपघाताचें प्रमाण अनुपरास चड वाडटलें अशें तांचें म्हणणें आसा. रस्त्यांच्या सुविधांनी सुदारणा जावची, तशेंच बरे रस्ते मेळोवपा खातीर नागरिकांच्या फुडारपणा खाला सरकारान समिती स्थापन करची म्हणून आपाचो फुडारी वाल्मिकी नायक उलयलो. थोड्या दिसांचे रोड सेफ्टी विकान कार्यक्रम जाल्ले, तातूंत आमचे मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत तांणी ते सदां भशेन इव्हेंट मॅनेजमेंट कशें केलें तुमी पळयल्लें. स्टेजी घालपाच्यो, फंक्शनां करपाचे, फोटो काडून प्रेसाक धाडपाचे.
इव्हेंट मॅनेजमेंट भारतीय जनता पार्टीची स्पेशालिटी ते आम्ही जाणा, पूण ह्या इव्हेंटान सुद्धा जे इनसेन्सिटिव्ह आणि शॉकिंग आणि इग्नोरंट रिमार्क्स जे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान केल्या, दोज आर व्हेरी हर्टफुल. यू शुड लुक एट द एक्च्युअल डेटा आणि ऑल्सो कलेक्ट डिटेल डेटा की ज्या जाग्यार एक्सिडेंट जाला थंय खड्डे आशिल्ले काय, ज्या जाग्यार एक्सिडेंट जाला थंय तुमचे रोड इंजिनियरिंग सारखे आशिल्ले काय, ज्या जाग्यार एक्सिडेंट जाला थंय लायटिंग आणि सायनेज आशिल्ले काय. सो दीज आर ऑल्सो द डिटेल्स दॅट प्रमोद सावंत शुड टेक फ्रॉम द गोवा पुलीस बिफोर मेकिंग स्टेटमेंट्स. फुडल्या वर्साच्या रोड सेफ्टीवर तुम्ही मातशें स्टडी करून येयात आणि लोकांचो असो इन्सल्ट करू नाका. तुम्ही हायवे बांधले आणि तातूंत करप्शन केले आणि अशें म्हणू नाका की तुम्ही डेव्हलपमेंट केले. खरें डेव्हलपमेंट इज क्रिएटिंग सिस्टम्स फॉर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. आणि हातून खरें म्हळ्यार राजकारण्यांनी पयलीं लीड घेवंक जाय. ज्या देशाचे हांव तुमचे उल्लेख करता, न्यूयॉर्क जावं, पॅरीस जावं, सिंगापूर जावं, असल्या शहरांत तुम्ही पळयल्यार थंयचे स्थानिक जे लिडर आसा, पॉलिटिकल लिडर्स, दे देमसेल्फ टेक द पब्लीक ट्रान्सपोर्ट, दे लीड द वे. आणि हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत कसो भोंवतात, येदी व्हडली कॉनवॉय घेवन भोंवतात. म्हाका दिसता पॅरीस आणि सिंगापुराचे जे व्हडले थंय मेयर किंवा जे लिडर आसा तांच्या पेक्षा व्हडली कॉनवॉय आमचो मुख्यमंत्री घेवन भोंवता. एक्सिडेंट रेट गोंयान वाडत आसा ते आमी जाणा, दर वर्सा वाडटा. म्हणजे आमी गॅरंटेड जाणा की फुडल्या वर्साची एक्सिडेंट रेट ह्या वर्सा पेक्षा चड आसतली. मोर गोवन्स आर गोइंग टू डाय नेक्स्ट इयर. इट इज अ गॅरंटीड फॅक्ट स्टॅटिस्टिकली. स्टील डॉक्टर प्रमोद सावंत इज नॉट डुईंग एनिथिंग अबाउट इट. नॅशनल कॉन्फरन्सचो उपाध्यक्ष ओमर अब्दुल्ला हाणें बुधवारा जम्मू काश्मीराच्या मुख्यमंत्री पदाचो सोपूत घेतलो. देखून केंद्रीय प्रदेशाक 6 वर्सां उपरांत पयले सरकार मेळ्ळें. ओमर अब्दुल्ला हे नव्या केंद्र शासीत प्रदेशाचे पयले मुख्यमंत्री जाले. कामाच्या सुवातेर मरण आयिल्ल्या कामगारांक वन टायम सेटलमेंट म्हणून 50,000 रुपया दितले अशें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. त्या भायर कामगारां खातीर आशिल्ल्यो आनी काळ भायर जाल्ल्यो 3 येवजण्यो काडून तांच्या जाग्यार नवीन येवजण लागू करपाचो निर्णय घेतिल्ल्याचें मंत्री बाबूशाचें म्हणणें. It is more of the schemes basically. We just went through the schemes of the labor welfare, and because we had formed the subcommittee. Because subcommittee basically came up with I think out of the 10 schemes whatever we had, 3 schemes are basically defunct because we will not be using those schemes. So they have come up with some fresh new schemes which is basically more approachable and more beneficial towards the labor, and enhancement also of the amount. Plus we are going to they have suggested that I think it is been implemented that as far as any labor who is working, if there is that occurs when he is working, he will get 50,000 rupees as a one-time compensation. दर्यादेग वाठारांत रातच्या 10 उपरांत व्हडल्यान संगीत वाजोवप्यांचेर नेमा प्रमाण कारवाय जातली आनी दर्यादेगेवयल्या पुलीस स्टेशनांतले 40% पुलीस रातच्या वेळार गस्त घालतले. 20% पुलीस हेर वाठारांनी गस्त घालपा खातीर आसतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. बिराडकार तपासणी मोहिमे खाला पुलीस आतां अचकीत घरांची तपासणी करतले आनी जर कोणी बिराडकाराची म्हायती पुलिसांक पयलीं दिवंक नाशिल्ली जाल्यार तांकां 1 ते 10,000 रुपया मेरेन दंड भरचो पडटलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. तांकां अरेस्ट केलें आनी आतां नायट पेट्रोलिंग जें आसा पळय न्हू हें खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडयलां. सो दॅट पुलीस गस्त जाका म्हणटा पळय न्ही ती रातची बी ओके 20% ऑफ द स्टाफ हो सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी बाकीचे कडेन डेप्यूट आसतलो. बट हांगासर अजून एडिशनल 20 म्हणजे 40% ऑफ द स्टाफ जो आहा पळय न्ही वो विशेष करून ट्युरिस्ट रातचो जो आहा पळय न्ही ह्या बेल्टांनी आसतलो, जेका कोस्टल बेल्टांत आसतलो. जेका म्हणजे 10 उपरांतचे म्युझिक ओपनाचेर पूर्णता बंद आसतले. ओके आनी जेका म्हणजे क्लोज डोर जेणी परमिशन्स घेतलेली आसा वॉट एवर द थिंग्स ताकाच तेजे क्लोज डोर रेस्टॉरंट आनी हे जे आहा पळय ते चालू उरतात. जो कोण व्हेरिफिकेशनचो फॉर्म ज्याच्या कडेन आतां हाज्या फुडें पुलीस जे आहा पळय न्ही म्हणजे स्पॉन्टेनियस खंयसरूय वचून चॅक करतले
किंवा वचून चॅक केल्या उपरांत जर त्यांनी व्हेरिफिकेशन सर्टिफिकेट किंवा व्हेरिफिकेशन फॉर्म आमी दिल्लो जर तेज्या कडेन ना जाल्यार घर मालकाक फ्रॉम 1000 to 10,000 दॅट डिपेंड्स अपॉन तो कितले दीस रावता, तो खंयच्यान येयला, सगळे ह्या काही क्रायटेरियाचे 10,000 रुपया पर्यंत फायन ही डायरेक्टली घर मालकाक पडटली. ओके. आनी परत ताणें जर कसलोय फाल्यां सकाळी पळयता म्हणजे आमी IPC एक्टांनी ते पळयता क्रायम केलो जाल्यार इन्क्वायरीक जर ताका येवपाकूच जाय, पण फाल्यां सकाळी बाकीच्याय सगळ्या भानगडींनी अननेसेसरी जर तेणें व्हेरिफिकेशन असलें बरें आहा, तेणी कितेंय क्रायम केलो जाल्यार रोखडोच तो दाखयतलो आपूण व्हेरीफायड करून दवरलेलो हो तेजो एड्रेस धरा म्हणून. जर नासलो जाल्यार अननेसेसरी जेणी कोणी घरांत दवरला तो सगळ्या इन्क्वायरीत अटकतलो. गोंय प्रदूषण नियंत्रण महामंडळान ग्रेटर फॉर्मेटाच्या वेट बेनिफिशिएशन प्लांटा संदर्भात सावड्ड्या पर्यावरण जनसुनावणी आयोजीत केल्ली. सावड्ड्याच्या मतदारसंघातले 7 पंचायतीचे सरपंच पंच तशेंच खण वेवसायाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांनी ह्या जनसुनावणेक हाजेरी लायली. 2012तल्यान खण वेवसाय बंद आसा, ताका लागून खण वेवसायाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांची परिस्थिती गंभीर आसा. ताका लागून ह्या जनसुनावणे वेळार खण वेवसाय सुरू करपाक फॉमेंतो कंपनीच्या प्लांटाक परवानगी दिली. मिटींग जी आसा, पब्लीक हियरींग जी आसा ती हांवें प्रिजायड केल्ली आयज. आमकां जी आयज हांगा एनवायरमेंटल पब्लीक हियरींग आशिल्ली ताका खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळा लोकांचो. हांगा ऑलमोस्ट जे आसा आमचे 85 स्पिकर जे आसा ते पार्टिसिपेट जाले. हांगा क्रावड जो आसा आयज खूब आशिल्लो, लोकांचो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. लोकांनी आपले पॉझिटिव्ह तशें आपले सजेशन कितें आसा ऑब्जेक्शन लोकांनी हांगा दिला. सो एकंदरीत कितें जर पळयलें जाल्यार ही पब्लीक हियरींग आसा ती खूब बरी जाली. खंयच्या गोष्टीचो वाद ना काय नासतना ही पिसफुली आमची जी आसा ती आयज पब्लीक हियरींग आसा ती पार पडलेली आसा. सगळ्या गोष्टीचो एक प्रोसिजर आसता. आयज जे हांगा लोकां कडच्यान कितें ऑब्जेक्शन कितें सजेशन आयलां ते योग्य रिती आमी रिकॉर्ड केल्ले आसा आनी हे जे मिनिट्स जे आमी आयज हांगा पब्लीक हियरिंगाक जी ड्रॉ केल्ली आसा ती आमी योग्य त्या रितीक आमी फॉरवर्ड करतले. ताजे नंतर कितें जे मार्गदर्शन जाता, कितें ताजेर कितें डिसिजन जाता हें योग्य त्या रितीन सगळ्यांक कळयलें गेलें वतलें. ओके. असे वाद विवाद काय जावना आयज जे आसा कशें आसा प्रत्येकान आपलें वैयक्तीक मत मांडपाचो अधिकार हो आसताच. सो प्रत्येकान आपलें जे आसा मत मांडलेलें आसा. वाद विवाद असो कांयच ना. योग्य त्या रितीन दिल्ले टायमाचे वेळेचें बंधन पाळून हें आसा सगळ्यांनी आपले विचार मांडलेले आसा आनी लोकां कडेन आमी रिटर्न सुद्दां तांगेलें कितें सजेशन आसा ऑब्जेक्शन आसा तें आमी घेतिल्लें आसा आनी त्या पद्दतीन आमी जे आसा आमची मिनिट्स ड्रॉ करतले आनी मागीर फॉरवर्ड करतले. सगळे लोक जे आसा ते एक वेवस्थीत सगळ्यांक काम मेळचें अशें करचें. तशेंच जे आमचे मायनींग डिपेंडंट लोक आसता तशेंच आज कामगार उरलेले तांकां ती एक रेग्युलर तेंचे जे वेटींग आसा तें करून तेंची सामान घेवचें. तशेंच जे कामगारांचे विशय आसा तसोच लोकल ट्रकाचो विशय आसा जे 10 टायर्स तशेंच 6 टायर्स पयलीं पिक्चर दिवचो आनी जे लोकांचे आयटम पळयता तो बाकीच्या मायनींग बंद पडटले लोकांचे स्पेपावता जे लोक आसा तेंचो विचार करून आपले कामाक सामान घेवचें आनी आमचो खूब सावड्डे कडेन हे कामाक सपोर्ट आसा. थँक्यू. आज आमी सावड्डेन आसा ज्या जाग्यार आज पब्लीक हियरींग दवरिल्लें रिगार्डींग पोल्युशन बोर्डान पब्लीक हियरींग दवरिल्लें की कुड्यागाळ जी मायन्स आसा तो ते प्लांट घालून ते चालू करपाक पळयता. त्याच्या खातीर हांगा पब्लीक हियरींग आशिल्लें आनी मोठ्या प्रमाणान जे सावड्डे मतदारसंघाचे सरपंच पंच बाकीचे लोक सगळे हांगा उपस्थित आसलेले. पूण पब्लीक हियरींग शांतपणान जाल्लें आसा. पूण हरशीं सगळे वातावरण हांगा थंड आसलेलें, मोठ्या प्रमाणात पुलीस बंदोबस्तू आसलेलो. पूण पब्लीक हियरींग अशी शांततेन जालें की कांयच विरोध कोणाचो जालो ना. जाता तितले बेगीन मायनींग चालू जावची अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. कारण 2012तल्यान हांगा मायनींग जी आसलेली ती टोटली बंद आसलेली आनी ताका लागून लोकांची परिस्थिती बिकट जाली. लोकांचे जे ट्रक आले ते ट्रक विकले. कोणाले एक सिंगल ट्रक जे कोणी दवरिल्ले आनी तेजी फक्त भांगर विकून तेंच्यांनी मार्गी लावले समळे बरे
करून दवरिल्ले आसा ट्रक की वाहतूकसाठी चलोवपाक, पूण अजून पर्यंत काय जाना. 2012 ते 2024 जवळ 14 वर्सां जाली की हांगा परिस्थिती बिकट आसली. ताका लागून सगळ्यांनी मायनिंग चालू जावची असो हांगा सूर व्यक्त केल्लो आसा. जेन्ना पब्लीक हियरींग जालें तेन्ना प्रेसिडिंग ऑफिसर म्हणून जो आमचो डेप्युटी कलेक्टर सांगेचो मिलिंद वेळीप आशिल्लो आनी तेजे अंडर हें सगळें जाल्लें आसा. मिलिंद वेळीपान सांगलेलें आसा की सगळें सुरळीत पार पडलें आसा, कोणी काय अशें जालें ना. पब्लीक हियरींग शांततेन जाल्लें आसा अशें सांगलें आसा. गोमंतक रेल्वेगाडी सावडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गुवळी वखदां विरोधी पंगडान फाटल्या सप्तकात वेगवेगळे कडेन धाड घालून सुमार 1.5 लाखांची गुवळी वखदां जप्त केली. हातूंत LSD पेपर, DMT, कोकेन आणि चरसाचो आस्पाव आसा अशें गुवळी वखदां विरोधी फाट्याचो SP तिकम सिंग वर्मान सांगलें. ANC unit caught the biggest ever consignment of LSD papers ever in Goa. So it was more than 1800 LSD blot papers, and the worth of it was around more than 1 crore. So in connection with that, we got a second lead, and yesterday night we got another case in which we caught a South Indian from Manjuna area, and we had leads, so we conducted a raid in his house, and we caught DMT, a new drug which is found for the first time in Goa. So I'll tell you a brief about DMT. DMT is diethyltryptamine. It is very potent drug which, for 20 people to give a trip to 20 people, even 1 gram is enough. So this drug is primarily found is shipped from South America. So there is one ceremony also which is called ayahuasca ceremony, which is done for some spiritual purposes. And I have gotten information that in Goa also, in some hinterland areas, this ceremony is conducted. So this is our appeal to everyone. Anyone who gets any information regarding being a part of that ceremony or otherwise, you are please requested not to be a part of that and provide information to us. And so this case that we did yesterday, in that we got DMT commercial quantity. Apart from that, we also got some cocaine and charas. This entire raid was conducted under the supervision of the PI ANC Sajid, and ANC has been doing a lot of proactive measures. So this is the 6th case this month. So we are in fact trying to abide by the CM's vision of zero drug tolerance in the state of Goa. स्वयंपूर्ण गोंयची भाशणां दिवपी मुख्यमंत्री दर एका धंद्यात गोंया भायले लोकूच चड दिसतात म्हणून एका वाटेन उलोवन दाखयता आनी दुसऱ्या वाटेन गोंयकार फार्मासीवाल्यांच्या पोटार पांय दवरून गोंयांत हाडिल्ले वेलनस फॉरएवर फार्मासीचे 14 कोटींचे बील मंत्रिमंडळ बसकेंत क्लियर करता. ह्या प्रकारा वयल्यान मुख्यमंत्र्याक नेमकें कितें सिद्ध करपाचें आसा काय हेच कळना. पळयात पुराय बातमी. बुधवारा मंत्रिमंडळाची बसका जाली. या बसके उपरांत मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान मंत्रिमंडळ बैठकीत जाल्ल्या निर्णयांची माहिती दिली. हातूंतलो एक म्हत्वाचो निर्णय आशिल्लो तो म्हळ्यार वेलनेस फॉरएवर ह्या फार्मसी कंपनीचे 14 कोटींचे बिलाक एक्स फॅक्टो तत्वाचेर दिल्ली मान्यताय. अजापाची गजाल म्हळ्यार गोंयांतले धंदे भायल्यांच्या हातांत वतात ही खूब गंभीर बाब म्हूण स्वता मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान विधान केल्लें. हें विधान करून 24 वरांय पुराय जाल्ली ना आनी दुसरे वाटेन सरकार वेलनेसा सारकेल्या कंपनीचे 14 कोटींचे बिलाक मान्यताय दिता आनी ती बीन एक्स फॅक्टो. मायग्रन्सीच्या हातूंतल्यान पळयता एक वायट एक प्रत्येक गोंयांचो धंदो हो मायग्रंट यूज करपाक लागला. हांव पूर्ण कितें करतना इट इज व्हेरी डेंजर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. इन फ्युचर आमी गोंयकार जे आहा धंद्यानी विचारात हो इनिशिएटीव्ह फुडें घेवपाक आपल्याक ताका स्पीड आहा ताका फुडें कोणी काडपाक आमी काडटा. एक वेलनेस फॉरएवर मेडिकल प्रायवेट लिमिटेड ऑफ द ड्रग्स ऑफ मेडिसिन GMC हाजे एक 14 crores बील आशिल्लें गोवा मेडिकल कॉलेजचे ताका एक्सपोज फॅक्टरी अप्रुवल दिल्लें आसा. वेलनेस कंपनीचे गोंयांतले एकूण कारभाराचेर कितलेशेच फावट गंभीर आरोप जाला. तांणी आतां GMCत धरून गोंयांतल्या सगळ्या मुखेल शारांनी आपल्यो शाखा उगडल्यात. हे असले बीग प्लेयरांक लागून आमच्या धंद्याचेर हावळ आयल्या म्हूण गोंयच्या फार्मासिस्टांचो सदचो बोवाळ. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. केळशी हांगासर रेवेचे दोंगर कापिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायली. थळाव्यांनी सरपंच आनी आमदार वेन्झी वेगासा सयत कापिल्ल्या रेवेच्या दोंगराची पळोवणी केली. रेवेचे दोंगर कापिल्ल्यांचेर बेगोबेग कारवाय करतले अशें सरपंचान सांगलें. जाल्यार अश्यो गजाली घडच्या आदीं थळाव्यांनी जागृत रावचें अशें आवाहन आमदार वेन्झी वेगासान केलें.
केळशी पंचायत क्षेत्रात फाटल्या कांय दिसांसावन दर्यादेग वाठारांतल्या जमिनींचेर बेकायदेशीर घडणुक्यो सामकार येतात. फाटीं क्रिकेटपटू आशीष नेहरा हाणें दर्यादेग वाठारांत रस्त्या खातीर बेकायदेशीर झाडां कापपाची घडणूक ताजी आसतनाच आतां केळशी दर्यादेग वाठारांत रेवेचे दोंगर कापपाची घडणूक घडल्या. थळावो सरपंच डिक्सन वाज, आमदार वेन्झी व्हिएगस आनी थळाव्यांनी एकठांय येवन ह्या कापिल्ल्या रेवेच्या दोंगराची पळोवणी केली आनी बेकायदेशीर रेवेचे दोंगर कापल्यात तांचो सोद घेवन तांचेर FIR नोंद करतले अशें सरपंच डिक्सन वाजान सांगले. जाल्यार अश्यो गजाली घडचे आदीं थळाव्यांक सतर्क रावपाचें आवाहन आमदार वेन्झी व्हिएगसान केलें. कायद्या प्रमाण 25,000 दिवपाता. सो गिव देम अ फाइन, लेट अस टेल देम टू पुट रिस्टोर इट, कॉल फॉर अ ग्राम सभा. आज 3 प्रोजेक्ट कंटिन्यू झाले, प्लस काल एक प्रेस कॉन्फरन्सचा सर्वे नंबर दिल्ले आमगे पॉलीन. ते सगळे सर्वे नंबर जे रिजनल प्लॅन गेल्लो तेन्ना तो रिजनल प्लॅन डिस्प्ले घाल्या ग्राम सभेक आणि ते रिजनल प्लॅनाचे हे जो सँड्यून आहा तो मार्किंग करूया ताकी सगळे लोकांक, हे वाड्या लोकांक एक अवेअरनेस जावपाक, ताकी सगळे चतुर रावपाक. सो बाटी जेन्ना भितर ट्रक भितर जाताय तेन्ना सावन म्हाका सदां रिपोर्टिंग जावपा जाय. इधर यू रिपोर्ट युअर पंच मेंबर, रिपोर्ट टू मी, रिपोर्ट टू एवरीबडी. सो फर्स्ट थिंग इज विलेज मध्ये अवेअरनेस करपाची, एक फाईन घालपाची, एक रिस्टोरेशन करपाक आमी सांगपाकूच जाय. पूण ते मागीर काडले बायोडायवर्सिटी बरोबर, बायोडायवर्सिटी कोडे मागीर रिस्टोरेशन प्लॅन. So this is what happens finally. So I think let us call for a Gram Sabha, take some decisions there so that damage जाच पहिले मकसद हे करपाक. आणि let us find out a protocol. JCB number हांव काडून ते JCB number काडटे काडे I will try to find the owner and first of all we will file a FIR for destroying the sand dune. दुसरे आता हे पड ओनर आहा न्हू ते नाव आहा ना हे ते गेले काल ना गोरा म्हणून केल्विनागे सायडीन. सो ते प्रॉपर्टी ओनर. सो विथ द हेल्प वी विल ट्राय टू आयडेंटिफाय आणि मातशें मेरेन आतां सेल डिडाचेर आमकां मेळपाक कित्याक फास्ट मेळपाना इन्फॉर्मेशन मागीर जाल्यार. सो वी विल फायंड आउट. बट व्हेरी इम्पॉर्टंट, नो डेव्हलपमेंट विल टेक प्लेस ऑन द सँड ड्यून्स. आता हे सांगितला 2-3 दिसां भितर हांव हिंगा बोर्ड मारता. Nobody should touch the property. Nobody should take even give permission to cut any trees, anything. They have to first approach the panchayat. आणि मुखार कितें तरी येता जाल्यार I already spoke to the local. हांव लोकां मुखार हाडलो आणि जेन्ना TCP कडेन येता आमकां सांगपा जाय. आतां आमगे पंचान सांगिल्लें अशें करून no development will take place, no permission will be given unless and until it is approved by the people of the village. This will be not less than 7 meters height of the sand dune. आता हो सँड ड्यून तुम्ही ट्रॅश केला, काट केला. अरे हे भाशेन तो सँड ड्यून्स आहाय ते सगळे उडयले जाय. तो आमगे गांवांनी रावपा आनी हें आसपाना. कित्याक द विलेज इज सेव्ड बाय द सँड ड्यून्स. सँड ड्यून्स आर द फर्स्ट लायन ऑफ डिफेन्स अगेन्स्ट ऑल इव्हेंच्युअलिटीज which are taking place. अरे सुनामी येयली जाल्यार डायरेक्टली एको वे मान थिंगपा जालें. सो दीस हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. भीमा पाटीला सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे. हे बुलेटिन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV.